फेस्त सान फ्रांसीस शावेराचे सकाळीसान आतां देखून फेस्ताचे मीस म्हणनाका सकाळची मिसां आतां देखून सांजचे देखून कसो आसा हिंगा पळय जाल्यार ह्या वर्सा फेस्ताचे मीस आनी जे पळय नोवेनां जाल्या इतली शांतीकायेन जाली आनी फॉरेस्ट तर त्या पावटीन बरें जालें एरेंजमेंट आहा इगोर्जेचो जे इगोर्जेचें एरेंजमेंट केला आनी तांकां तेंको दिला गोवोरमेंटान बऱ्या भाशेन दिला आनी जे जावंक जालें त्याच पद्दतीन जालां आयज फेस्ताकूय एक म्हाका वालोर दिवंक लागता एक एप्रिशिएट कोत्ता कित्याक एक आयज पळय फेस्त जाला शांतीकायेन जाला राती आतां पावस येवपाचो हें नासलो आमकां गोंयच्या साहेबान आमकां पावसाची हें सांगना इतली आमकां शांतीकायेन हें दिलें ना म्हणून दुसऱ्या जाग्याचेर हे सायकोलोन हें जाल्लें म्हणून आमचो गोंयचो साहेब आमकां राखण दिवन योग शांतीपणान मीस जाले आनी फेस्तूय जालें लोकांक कांय त्रास जावंक जो मुवमेंट आसलो लोकांचो इतल्या वर्सांनी पळय कंजेशन आसलें तें नासलें ह्या पावटी आनी बेस्ट वेळा सोटया आनी फेस्ताक लागून आयज हितून हांव ह्यो उलोवनीत परवी सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा जे आयज फेस्त जालां आनी ही आमी कॉमन हार्मनी पळय दवरल्या ही सुड्यान आमच्या गोंयच्या साहेबान आमचेर बेसांव घालचें ओके